कॉल आलेले आणि इनपताचं झाड पडलेलं असं गाडी बिडी सगळे भीतर असलेले अरे पब्लिक बिल इलेक्ट्रिक वायर बी ऑन असलेले सगळी इलेक्ट्रिक वायर त्यांचं स्टॉप इलेक्ट्रिसिटी स्टॉप येईलापर्यंत त्यांनी बंद केलं स्विच ऑफ केलं मागीर आमचं काम स्टार्ट केलं त्याच्या पहिली सगळे गाड्यो हे भीतर असले स सात गाडी भीतर असले थोडे डॅमेज हा अरे आता आमचं काम चालू असेल झाडां खातीर वास्कोच्या म्हाका दिसता हांवें 10 तरी लॅटरां बरयलीं मुन्सिपाल्टीक मुन्सिपाल्टी सांगता आज ट्री कटर ना म्हणजे पॉलिटिक्स प्रत्येक कडेन पॉलिटिक्स लोकांच्या जिवा बरोबर पॉलिटिक्स करपाची आज हे मुन्सिपाल्टी काम चलयता हांवें 3 काय 4 लॅटरां बरयलीं आनी सांगलें हांव प्रायवेट क्रेन हाडटा आनी हांव मारून घेता म्हणून हांकां पॉलिटिक्स खेळपाची चड सवय आसा इतलें पसून सांगलां हांवें तांकां की लास्ट टायमाक एकटो मनीस दुर्दैवी ताचें अंत जालें झाड हें जालें म्हणून तेन्ना आनी आमी सगळ्यांक काळजी घेवपाक जाय आनी फुडें अशें जावपाय ना म्हणून आज हे तुमी पयल्या भर वस्तीन म्हणजे मार्केटान हें झाड पडलां आज संडे मार्केट हांगा कितलेशेच लोक आसता आज एकटो कोणी मेल्लो जाल्यार कोण जबाबदार आशिल्लो हांव मुन्सिपाल्टीक चार्ज करता की हाजे फुडें पसून आतां मुन्सिपाल्टीन कांय ना म्हणल्यार 10 ते 12 झाडां हांगा ह्या विसिलिटीन आसा की पडपाच्या हाजेर आसा पावस अजून आसा तेन्ना तुमी ट्री कटर घेवन ते कट करना जाल्यार फुडलें कितें अपघात जातलो ताचेर मुन्सिपाल्टीचे हांव तरी एक मर्डर तांणी केला म्हूण हांव चार्ज घालतलो ताचेर चवत जे लागीं येयल्या तशें फुडें तेंच सांगता आनी आज संडे मार्केटान इतलो लोक आसतना हें झाड पडटा हांव 2 म्हयने तुमच्या फाटल्यान लागता की बेगीन तें झाड मारा तें पडपाचें हाजेर आसा कोणूच कॅर करना हांव प्रायवेट क्रेन हाडटा म्हणून सांगल्यारूय हें हांकां कॅर ना चीफ ऑफिसर सांगल्यार चॅरपर्सनाचेर सांगल्यार ताचेर दुखलता म्हणजे तुमी आमकां त्रास करपा खातीर लोकांचो जीव घेवपा उठल्या आमकां त्रास करा कितलो लोकांक कित्याक तुमी त्रास करता तुमकां पॉलिटिक्स खेळपा जाय आनी खेळ लोकांच्या जिवा बरोबर खेळनाकात 2 दिसांनी हांगा चवथीचो बाजार लागपाचो आसलो इतको धोकादायक आसलो म्हणजे म्हाका दिसता हें खरें चॅरपर्सनान आनी चीफ ऑफिसरान आनी जे आमचे पॉलिटिक्स करता तांणी येवन पळोवपाक जाय एक जीव म्हणजे कितें हांकां अजून परवा ना एक मनशाचो जीव हे इतले सुशेगाद आसा ताजीक त्रास करपा खातीर ट्री कटर दिवप ना आनी कितें करप ना हांव म्हणलें तुमी दिवं नाका हांव प्रायवेट हाडटा म्हणलें फक्त म्हाका एक ट्री कटर दिया जी डेंजरस झाडां आसा ती तरी मारता पूण ना हांकां लोकांचो जीव गेले आतां पूण ताजीक त्रास करपा जाय असले म्हाका दिसता कौन्सील हे खरें उरपाक पसून कोता येना हे पॉलिटिक्स करतात असले कौन्सील ना फाल्यां हांव परतोय चीफ ऑफिसरा कडेन ही मागणी घेवन येतलो की इमिडिएटली म्हाका चवथी पयले 5 दीस तरी ट्री कटर दिवपाक जाय हांव पर्सनल क्रेन हाडटा म्हाका लोकांची चिंता आसा लोकांची चिंता आसा म्हूण हांव पर्सनल म्हज्या खर्चान क्रेन हाडटा तो ट्री कटर घेवन हांव जाता तितली म्हजी हांगची झाडां मारता आनी तरी सुद्दां ते म्हाका दिना जाल्यार म्हाका दिसता फुडलो कोणूय अपघात जातलो ते हांव स्वता हांचेर मर्डर चार्ज हांव फ्रेम करतलो झोनान आसा आनी प्रत्येक टायमान प्रत्येक आतां मार्केटान तुमी भितर पळया हांव सांगून थकलो तें झाड पडत न्ही ते लोक आमचे भाव हांगा थंय काम करतात कोणाचो धंदो आसा ते सगळी धंद्या सकट मनशाची हानी चड जातली प्रॉपर्टी जाल्यार दुसरी गजाल आशिल्ली पूण अशें जाता आसतना म्हाका दिसता खंयच असल्या गोश्टींचेर तरी पॉलिटिक्स करपाक जायना जी पब्लिका खातीर सेफ्टी आसा ती आमची सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसपाक जाय आनी आज जें घडलां तें हाचे फुडें घडपाक ना आज देवाचो दाम बाबाचो कृपा की आज कोणाक कांय जावना म्हणून पूण तुमी चिंता आज संडे मार्केट आसा फुडले चवथीचो बाजार आसा 1-2 जाणां मेली जाल्यार तुमी कितें करतले मागीर धांवतले तुमी हें हांव पयलींय सांगिल्लें आसा बोवाळ मारता हांगा डेंजरस म्हणजे ह्या कौन्सिलाक खरें बरखास्त करपाक जाय म्हाका दिसता हे सरकारान कौन्सिलाक बरखास्त करून दुसरे कोण तरी एडमिनिस्ट्रेटर बसोवप असले हे लोकांच्या जिवा बरोबर पॉलिटिक्स करतात करून गेले सर अचानक तशें आवाज येले झाड पडले भशेन आनी गाडयेचे पुरे हाल बेहाल जाले गाडी टोटल डॅमेज जाल्ली आहे टोटली सर पण हांगा तसं गाडी पहिली नंबर सर 9489 संपूर्ण रितीने चेपून गेला काय काय चुरून आता मेन झाडां आसा पळय ती ट्रीम केल्यारूच कितें तरी बरें जावंक शकता आनी आतां अजून टायम आसा म्हणजे अजून एक किमान 15 झाडां इमिडिएटली ट्रीम करपाची गरज आसा 15 झाडांची ट्रीम केली न्ही मागीर खंय तरी मातशें तरी सेफ दिसतलें सो म्हाका हातूंतच रिक्वेस्ट करपाची आसा की आतां तरी पॉलिटिक्स नाका आतां तरी इमिडिएटली आमकां ट्री कटर दिवन आमी बाकीची तांणी सांगला तशें प्रायवेट क्रेन घालून ती झाडां सगळीं आसा ती ट्रीम करून घेवन लोकां खातीर एक मातसो सुरक्षितेचो माहोल रेडी करपाक जाय